Stani ko sorbi, Juan Panachana na kapiwashe, Jugur pang chantas kalman magtang, jas Kristum jas memoriavat. Amen. महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्र आत्म्या दशयादि तशयातानि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्र आत्म्या दशयादि तशयातानि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्र आत्म्या दशयादि तशयातानि सदा सर्वदा आमेन देवागिले आपल्या आमच्या सगळीचे मखदिलाय तुझे मुझे स्वडाय मखरा संभाळ सलय आमेन सस्म सविशेवती तंकानी सुनिया आणि निरंतर प्रकाशांचे फंबोदी समाधान शेगी आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयसा तुका आपयसा कष्टानी नष्टा सांभाळल्यानो मोतीची जा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पत्कांच्या कणकान बुडोलाशा
परवोस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षलिंच्या तुमकां तो आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा सर्वेस्परा तुमच्या देवा तुम्ही आराधन करीच आणि ताची एकल्याची मात सेवा करीच सर्वेस्परा म्हज्या सोम्यांक सांगले म्हज्या उजव्याक बस तुझ्या दुस्मानांक हांव तुझे पायासन करतलो सियोनांतल्यान सर्वेस्पर तुझे पदवेचो राजदंड भायर धाडटा तुझ्या दुस्मानां मोदें रावण राजवट तुझ्या जल्माच्या दिसाक हांव राजपदवी तुझी गर्भांत हांव आनी तुझ्या तरणाटपणाच्या फांत्यांत हांव पवित्र वडवीक तुझी सर्वेस्परांचो दिला आणि आपले मन तो केदीच बदल सोडा मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सर्वेस्परा तुझ्या उजव्याक ताच्या रागाच्या दिसा रायांचो तो नाश करता वाटणे तो वाळांतले उदक पियेता देखून तो आपली तकली उगलोवंक शकता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन सर्वेस्परा तुमच्या देवाक तुम्ही आराधन करीच आणि ताची एकल्याची मात सेवा करीच हो जावन आसा फावो तो वेळ हो जावन आसा सोडवणेचो दीस जेन्ना इस्रायल इजिप्तांतलो भायर सरलो जेन्ना जाकोबाचे घराणे परके भाशेच्या लोकां मदले भायर सरले तेन्ना सुद्दां सो प्रांताचे पविस्तान जालो आनी इस्रायलेचो प्रांताचो सत्तेचो प्रदेश जालो हे पळोवन दर्यो पळून गेलो जोर्दानय पाटी सरली बोक्या भाशेन पर्वत उडयो मारूंक लागले
आनी दोंगर शेळया भाशेन उडले. दर्यातून कित्याक पळून गेलोय, जोर्दान न्हंय कित्याक तूं फाटी सरली. तुम्ही पर्वतानो बोगद्या भाशेन कित्याक उडयो मारता. तूं पृथ्वे सर्वेस्वरा मुखार थरथर, जाकोबाच्या देवाच्या मुखामळा मुखार थरथर. कडाप तो थळें करता, पाकाणांतल्यो झरी भायर काडता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. हो जावन आसा फावो तो वेळ, हो जावन आसा सोडवणेचो दीस. आतां आमी जेरुसलेमाक कुशीक सोडून वयता. मनशा पुता विशीं बरोवन आसा तें सगळें खरें जातलें. तुमचे पासून पयले क्रिस्तान सोंसल्या, ताच्या मेटांनी सलच्या ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें कांय पाप आदारलेले ना, ताच्या तोंडांत कसलेंच कपटीपण आयले ना. ताका सोल्या वेळार ताणें पाटी चुकलेना. ताका कश्टायताना ताणें बेश्टायले ना. नीती प्रकाश सर्ती करतल्याचे सत्तें आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुरसायले आपले कोडी ताणें आमची पातकां वावयली. ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. आतां आमी जेरुसलेमाक कुशीक सोडून वयता. मनशा पुता विशीं बरोवन आसा तें सगळें खरें जातलें. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सकतले लागीं बोबगांक आनी दुखां कळून प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मनकुल्या काळपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणेच तसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचें उतर पाळटल्या समेस्तांक
ससनाच्या थारणाचे कारण तो जालो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. इगर्ज मातेच्या सुरवेर जायत्यो हेरेजी म्हणजे सूक शिकोवण्यो आसुल्ल्यो. तांचे पैकी एक जेजूच्या 2 सैंबा विशांत, देव सैंब आनी मनशा सैंबा विशांत थोड्यांचो वाद आसलो. जेजू संपूर्ण देव, मनीस खाली दोळ्यांच्या भायल्या दिकणेक मात्र. तो निजाकी संपूर्ण मनीस न्हय आसलो. कित्याक देव पवित्र, ताणें नश्वर कूड घेवंक जायना. देखून जें कितें कुर्सार खिळायल्लें तें खाली आमकां दिसलें मात्र तो निजाकी मोरोवंक ना म्हणलें तसली एक सूक शिकोवण प्रसार जावन आसली. आनी एका कुशीन जेजू संपूर्ण मनीस, तो देव न्हय, तो एक अस्कत मनीस जावन मेलो. देखून हे 2 जेजूची सैंबा ती निजाकी एका व्यक्ती थंय संपूर्ण जावन आसली. मनशाक हेब्रेव हांगा बरयल्लें हें पत्र भोव समर्पक. हांगा बरयनार म्हणटा, ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक, मरणांतावन सुकोवंक, मरण आमी जायते फावटी म्हणटा जेजू खुशेन ताणें खुरीस स्विकार केलो. खुशेन म्हणटना खुशी जावण म्हणून न्हय, संतोशान वचून कांय जायना ना. तो तुजे बरी आनी म्हजे बरी थंय भियेलो. गेत्सेमनी मोळ्यांत घाम घामेलो न्हय, रगत घामेलो. कित्याक तें जें कितें जावंक आसलें तें नियाळ करतना ताचें रगत, तो शिरो फुटल्यो आनी तें रगत भायर आयलें. तो बरयनार तें उल्लेख करना म्हणटा, ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सकतले लागीं म्हणजे बापा लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. बोब घालन, दुखां गळोवन. देखून तो ड्रामा न्हय, संपूर्ण जावन हरियेक तो ते कश्ट, ती दूख ताणें सोंसल्या. मुखारून बरोवन म्हणटा, ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर एका सायडीन इतलें बोब घालन, विनंती करन, रुदान करन परत येता. आनी एका कुशीन तो म्हणटा, म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. खालपणा खातीर, विधेयपणा खातीर, समर्पणा खातीर, सरेंडरा खातीर देवान ताचें मागणें आयकलें. पूण आमकां देवान आयकणातले बरी बघता. बापा म्हाका कित्याक सांडलाय म्हूण कुर्सार तावन तो बोब मारता. कित्याक जेजू की तें अनाथपण भोगलें थंय. तें अनाथपण आमकां भोगच्या अनाथपणाक एक आरसो म्हूण येत. पूण देवान आयकलें म्हणटा हांगा बरयनार. आनी ताका संपूर्ण केलो. तो देवाचो पूत तरी आपणें सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. विधेयपण, सरेंडर, संपूर्ण जावन खालपण. जेजू मनीस जावन आसलो. जेजू देवाच्या दुसऱ्या व्यक्ती विशीं हांगा उलयता न्हय, सैमीक ही कूड घेतलो जेजू तें विधेयपण शिकयता मात न्हय, तो संपूर्ण जावन शिकलो. मुखारून बरयनार म्हणटलो, त्या खातीर आमकां एक म्हूण सुविधार या, आमकां एक आमचे पासून विनंती करचो एकलो आसा, एक मध्यस्थ आसा, बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा. आमच्या हर एका अस्कतकाय विशयान, आमच्या पडण्या विशयान, आमच्या चलवण्या विशयान संपूर्ण जाणा आसचो. देखून परत तो म्हणटा, देवाचो पूत तरी आपले सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. आनी संपूर्ण हेच्या शिखराक ताका उबारतास, संपूर्ण हेच्या शिखराक जेजू वचून पावलो कुर्साचेर. आयच्या मिसाच्या वेळाच्या वांजेलाचेर जेजून ते ग्रेक आयिल्ले तेन्ना म्हळें, जेन्ना मनशा पुताक उंच उबारतले
तेन्ना हांव सुमेस्तांक आपणास अशी म्हजे थंय ओडतलो ओडून घेतलो उंच उबारलें महिमेवंत आमी पळोवचें कुर्साचें सलवणी कुर्साचेर मरण एक सलवणी पूण हांगा बरयनार तशें बरयनार आमकां सांगता संपूर्णच्या शिखराक उबारतस ताचें उतर पाळटल्या सुमेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो त्या मरणा मुखांतर आमकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक तो एक वाट जालो एक घडीभर दोळे आमचे धांपया आमच्या जिवितांत येवचे हर एक कश्ट सलवणी एकसूरपणो बे जेजू जाना जेजून अनुभव केला आनी ह्या खातीर तो संपूर्ण रितीन समजूंक शकता सांगात दिवंक शकता सोमयांचे सो काळोखाच्या घडयांनी चलतना तुजेर विश्वास दवरूंक शिकय पिडेशिरेक सलवणेक आकांताक वळख जाताना उतर प्रयेर आमची सकत जायत तेंचें कितें आमचें तें आशिल्लें तरणाटपणार आशिल्लें तें होगडायतना कुर्सार तुवें स्विकार केल्लें मरण आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक शिकय बापाच्या उजव्याक आमचे बसत विनंती करच्याक तूं आसाय मात न्हय आमच्या ह्या संवसारी पयना वेळार तूं आमकां सांगात दिताय म्हूण आमकां समजय आनी जशें तुवें भोप घालून विनंती केल्ल्या वेळार बापान तुज्या ह्या संवसारी ह्या मनशापणाच्या आशे प्रमाणे तुका वाटावंक ना तरी तिसऱ्या दिसा जिवंत कर्ण ताची पदवी दाखयली आनी तुका महिमा दिली तशेंच जें कितें आमी मागता जें कितें आमी आशेता तें मेळनातलें तेन्नाय जिवंतपणाचें वर्तें भाग आमकां फावो जातले म्हणल्यार बरवशान जियोवंक आमकां फावो कर तुज्या कुर्साच्या मरणाचें जैत तूं आमचे संगी वांटून घेवंक आशेतना हो कुरीस अभिमानान आनी मोगान आमचो कर्ण पटलून धरूंक आमकां फावो कर सुमया सदैव तूं सर्वेस्परा सर्गार उंचासनार आसलेल्या सदैव तूं सर्वेस्परा सर्गार उंचासनार आसलेल्या सर्व प्रास तुका ससनाक हरसिता आनी महिमा दिता सदैव तूं सर्वेस्परा सर्गार उंचासनार आसलेल्या महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सदैव तूं सर्वेस्परा सर्गार उंचासनार आसलेल्या म्हाका
धरणीर सुबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. Mosurvesporak wakanta Mochatar kadeva sove murgorta Mosurvesporak wakanta Mochatar kadeva sove murgorta Tanelan viksa karniche dishkali Sakar pilgyo makabagi muntulyo Serbolistan maka kili ajaba Povit vorte sada vorte tacena Apli bhakti kartelyanche amsode Pilge kakul daya dakuita Aplo bolista tu barun servespo Kalsan moran gurtelyan daundaika Podvedaran sudravojle ševnita Lamri kanto maja mogan voj karta Bukenja langa do srta denjani Prestan zaljar kali korun portita Ugdas korun apja dojal mogaso Israela kapja sakran balgita Abrahamakanitacha dubuta Dille hotar vishwasi dev sambarta Mahima bapa kani puta kanatmya Adi ata ani sadan sadanka Mahima bapa kani puta kanatmya Adi ata ani sadan sadanka धरणीर सुबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. क्रिस्त जावन आसा मस्तक ताची कूड जावन आसच्या पवित्र सभेचो आनी आमी त्या कुडीचे सांदे. ह्या संजेच्या वेळार ताच्या नांवान मागोवंक जम जाल्या हांव तर आमी म्हणटा तुझे राज येव. तुझी पवित्र सभा राष्ट्रांक एक उसवाड एक गुर्त आनी सर लोकांक एकवटावच्या तुझ्या बळाचे मोल मनशा कुळाक ती तुझ्या मोगाच्या मिस्तेरांतय व्हरून पावोवन दी. तुझे राज येव. पाप साहिबाक आनी पवित्र सभेच्या सर गोवळ्यांक चलय तांकां एकवटाचे मोगाचे आनी शांतीचे देणे लाभय. तुझे राज येव. दुस्पटलेल्या संवसाराक सुम्या तुजी शांती पाटय आनी तुज्या भुरग्यांक मदींची भद्रती आनी आतुरायेन स्वतंत्राय दी. तुझे राज येव. दुर्बळ्यांक पिडेस्तांक एकसुऱ्यांक मोग नासलेल्यांक तुजी दयाळाय दाखोवंक आमकां कुमक कर. फुडल्या हप्त्यान तुका सोदूंक आमकां चलय. तुझे राज येव. महिमे बरी जिवंतपणांक मेल्ल्यांक कुटय अंतकाळाक आमकां तांचे संगी एकवटाय. तुझे राज येव. सर आमच्यो वैयक्तीक गरजोय बापा मुखार दवरया आनी जेजून सांगिल्लें प्रार्थना शिकयिल्लें प्रार्थना सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या बापा सर्ग आनी संवसार तूं सुसलयताय. तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयक आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव.
तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. ये देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळो सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको. तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना.
देवाच्या आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.